मतदारसंघात मांद्रे या गावात बरेच घडामोडी झाल्यात आणि काही दिवसा पहिली माजी सरपंच अमित सावंत त्याच्या उपरांत बाळा नाईक हो सरपंच झालं आणि त्याच्या उपरांत आता नो कॉन्फिडन्स घातल्या त्याचेर आणि आता नवीन सरपंच कोण हो एक प्रश्न आसात आणि अमित आणि जो बाळा आसा हांच्याबद्दल तुमचे कितें म्हणणें? पळय, जे पॅनल घडलेले ते पॅनल घडटना हांवूय तेंच्या वांगडा म्हाज्या वांगडा आसलो आणि अजुनूय हांव तेंच सांगता. गॉसिपींग आनी भायर कितें कोण उलयतात तें हांव हें करून म्हणजे चड म्हाका हें घेयना कित्याक दोगूय आहात ते म्हाजेच पॅनलाचे म्हाजेच मनीस आनी अजुनूय ते म्हाजेच आसात. सो म्हाका तेंच्या भितर डिफरन्सीस कांय ना आनी हेच्या फुडें आसचें ना. प्लस सगळे उरलेले सगळे पंच आहात जेन्ना आमदार जालो त्या म्हाजी आमदार म्हणून जबाबदारी आहा प्रत्येक पंचाक त्याच्या वॉर्डाचेर डेव्हलपमेंट जावं इतर गोश्टी आहात ते तेच्या वांगडा घेवन तेंचे कितें इश्यूज आहात ते सॉल्व करपाचो प्रयत्न करता हांव. आयज मेरेन म्हाका दिसता जो पंच म्हाजे कडेन येयलो तो मागीर म्हाज्या पॅनलाचो आसूं किंवा नसो हांवें केन्ना तेका ना म्हणूंक ना. कित्याक ते रिप्रेझेंट आपल्या वॉर्डाक करता, हांव रिप्रेझेंट म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक करता. कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे प्रत्येक आसा तितके वॉर्ड कॉन्स्टिट्युएन्सीन येतात. आतां जे खंयच्या वॉर्डाचेर एक कोण पंच ते रिप्रेझेंट करता जाल्यार डेफिनेटली त्या एरियेचे प्रत्येक बारीक इश्यूज आहात ते फुडें हाडूं शकतात आनी म्हाजे कडल्यान प्रॉब्लम सॉल्व करूं शकतात. त्या प्रमाणे आयज मेरेन 2.5 वर्सां हांव म्हाजें काम करता. आयज मांद्रे पंचायत जी आसा ती मांद्रे पंचायत तेंच्यांनी जेन्ना घडयले पंचायत घडयली ते म्हाज्या वांगडा येयले म्हणजे म्हाज्या सपोर्टान येयले. सो अजुनूय ते म्हाज्याच वांगडा आसात. म्हाका दिसता फुडें ते आसतले आनी टोटल सगळे 11 पंच आहात जे पॅनलान नसले सुद्दां ते सुद्दां आपली कामां घेवन करून वयताले आनी अजून पर्यंत हांव तेच म्हणटा 11 जाण आहात ते मांद्रे पंचायतीचे पंच मेंबर आहात आनी म्हाजी जबाबदारी आसता ती तेंकां सपोर्ट आनी तेंकां तेंच्या वॉर्डाचेर कितें इश्यूज आहात ते सॉल्व करपाचे. आयज कितें जें घडलां नो कॉन्फिडन्स जाला ते इंटरनल तेंच्या भितर जी गोश्ट आहा तेतून हांव म्हाजी खंयच इंटरफियरन्स ना हांवें कोणाक सांगूंक ना. जर कोणाक दिसता जाल्यार तेणी पॉयंट आवट करून दाखोवचें म्हाजें इंटरफियरन्स आसा म्हणून. कित्याक जो सरपंच आसलो तोय म्हाजो, पयलीं आसलो तोय म्हाजो. सो म्हाका तेच्या भितर डिफरन्सीस कांय दवरपाची गरज ना. आणि एकूच भाई आता तुम्ही म्हटल्यात तशें तुमच्या भितर काय हात ना म्हणटा पण काही वेळा तेंच्यांनी प्रेस घेताना तेंच्यांनी अशें म्हटलें की आमदार आसा आनी कितें आसा हेचेर तुमी कितें उत्तर दितात तेंकां? जेन्ना अशे इन्सिडंट जातात तेन्ना ऑटोमॅटिकली मायंडाचेर प्रेशर बिल्डअप जाता आनी वेगळे विचार येतात आनी ते फ्रस्ट्रेशनाचेर ते उतराय भायर सरतात. सो ते सगळे प्रत्येक गोश्टी जर बारीक जर पर्सनली हांवें म्हाजेर घेवंक लागलो जाल्यार मागीर फुडले गोश्टी म्हणजे गांवचे डेव्हलपमेंट जावं किंवा तेंचे वाड्याचे डेव्हलप ते फुडें केन्ना चलचे ना. मागीर ती तेमा जातली, इश्यूज वाडटले. तेचे पेक्षा कितें जालें तें विसरपाचें, वांगडा रावन सगळ्यांनी वांगडा काम करपाचें. आमचें मूव केल्या उपरांत जेन्ना आमी ताका कोदेलीवेलो ड्रॉप केलो तेन्ना तेणें एक बायट दिलो आनी तो बायट जो दिलो पळय तो तेणें मातसो एक दुसरे भाशेन दिलो जे भाशेन कांयच जावनासलें आनी तेणें जो बायट दिलो तातूंत त्या बायटान ताणें एक आमच्या बायबला वयर जायतें वायट तो उलयलो. जेन्ना एक हिंदू भाव बायबलाचे वयर इतलें उलयता आनी ताका बायबलाचो ज्ञानूच खबर ना म्हाका दिसता तेणें एक व्हडली चूक केली. आयज ताका हांव सांगूंक सोदतां प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान की जेन्ना तेणें बायबलाचेर उलयलो आनी शपथीचेर उलयलो आमी शपथ घेतली हें सगळें बरोबर आसा. पण पयलें सांगपाचें म्हटल्यार आमच्या क्रिस्तांव धर्मान शपथ घेवप म्हणजे एक व्हडलें पाप. सो त्या टायमार आमी शपथ घेवंक वचोंक नासले. जेन्ना आमचे हिंदू भाव आसले तातूंत आमदारूय आसलो तेन्ना सगळ्यांनी सांगलें की आमी रेडये देवळान गणपतीच्या देवळान या. हांव गणपतीक रिस्पेक्ट करतां आनी आमच्या लोकांकूय रिस्पेक्ट करतां. सो ते भाशेन तेणी रिक्वेस्ट केल्ल्या कारणान आमी केलें. आमी वेता आसतना आमच्या धर्माचो बायबल हांव घेवन देवळान गेलो. आमी खंय शपथ घेवंक वचनासले. आमच्या धर्माचो बायबल घेवन आमी देवळान भितर सरले. सगळ्यांची कितें मागणी जाली. त्या टायमार आमच्या वांगडा एक एक्स सरपंच अमरोज फेर्नांडीस आसलो. ताची बायल आतां मेंबर आसा मिशेल फेर्नांडीस. त्या टायमार अमरोजान एक मागणें केलें बिहाफ ऑफ आमी 3 मिंगेल फेर्नांडीस, रॉबर्ट आनी अमरोज आनी जें आमकां लागता. आनी अमरोजान एक मागणें केलें की 5 वर्सां आमी 7 जाण वांगडा रावतले. ह्या 5 वर्सांक जितली डिसिजन्स आसात ती आमी वांगडाच घेतले आनी एकामेकाक ना वयर सगळ्यांक कितें त्रास जावचो सगळ्यांक सजमोन घेवन ही आमी 5 वर्सां पंचायत चलयतले. तशें कांय जावंक ना.
जे आमचे मागणें जाल्या उपरांत आमी जे पयलें पळय ते स्टार्टिंगसून वस जाता म्हटल्यार ह्या 6 म्हयन्यांक सामकेंच वस जालें. सध्या मांद्रे पंचायतीन सरपंच ना, सो तुम्ही स जाणां एकठांय आयल्यात. सरपंच कोण फुडें? पळय एट प्रेजंट आमकां जो विस्वास नासलो त्या सरपंचाक आमी देंवयलो. हाचे फुडें जो सरपंच जातलो आमचें इंटेंशन एकूच कोण मनीस जातलो असलें कांय ना. बट आयज आमी 6 जाण आसात आनी हाचे फुडें जो सरपंच जातलो तो आमचे 6 जाणांचे भितर उलोवनूच जातलो आनी आमकां जाय तो जातलो. सरपंच बाब, काल प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक आयले तुमचे पंच मेंबर रॉबर्ट आनी मिंगेल हांच्यांनी प्रेस घेतल्या आणि तांच्यांनी एक टॉपीक येयलो तो शपथीचेर. हाचेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? पळय, ज्या दिसा गणपतीची शपथ आनी बायबलाचेर हात धरून तेंच्यांनी जी शपथ तोडली, जे आमी 5 वर्सां एकी कडेन रावून काम करतले पंचायतीन म्हणून तेंच्यांनी एक शपथ घेतली. नाल्लार हात धरून आमी प्रमाण जाल्ले, बायबलाचेरय आमी हात दवरलेले आनी एक मतान एक विचारान पंचायत चलयतले आनी 5 वर्सां आमी एकी कडेन रावन काम करतले, खंयच आमी फुटचे ना. ही जेन्ना शपथ ज्या दिसा तोडली पळय तेन्ना ते दोगूय म्हाज्या मनानसून गेले आनी म्हाका एक्चुली तेंचेर भाश्य करपाची म्हाका खरीच गरज ना. आनी सेकेंड हांवें एक पॉयंट तेंच्या बद्दल एक आयकलेलो की कितें तरी लोकल ग्रामस्थ कोण तरी फोर्टनायट मिटींग येयल्लो, फोर्टनायट मिटींग. हांव म्हणटा तो ग्रामस्थ जो जावन आसा पळय तो पुरेपूर तेचो एक सामको बरो म्हाका तो फ्रेंड, तो सगळे वळखतात ताका आनी तो कसो पावलो आनी तो कित्याक येयल्लो आनी ताका कोणी आपयल्लो. म्हाका दिसता उपकार करून तेणें ताका किंवा तुमी ताका प्रेसा मार्फत तुमी ताका विचारूं शकता की तो कसो पावलो आनी तोय बी भितर येयलो थंयसर मिटिंगेक. ती फोर्टनायट मिटींग सोंपोवन येयला तो आनी ताका काही पंच मेंबरान ताका आपयल्लो तेची कितें तरी विचारपूस करपाक, कितें तरी तेचो इश्यू जाल्लो पर्सनल. सो तो थंयसर येयलो, तेंच्या कडेन भाश्य केलें आनी तो गेलो. आनी तिसरो जो पॉयंट हांवें तेणें म्हटलें की हे 4 जाण भायले म्हणटा जे आमचे संपदा आजगांवकर, चेतना पेडणेकर, राजेश मांद्रेकर तशेंच आमचे एक्स सरपंच महेश कोनाडकर हे भायले म्हणटा, हे भायले परतून म्हणटा. म्हाज्या प्रेसान तुमी क्लियर पयलें आसतलें की हांवें म्हाज्या भाशणांत इवन म्हाजे जेन्ना सरपंच जाला पळय त्या दिसा पासून हांवें 11 पंच आमी 11 पंच मेंबर एकी कडेन रावन काम करता हेच म्हाजे शब्द आसा. हांवें म्हाज्या फाटल्या प्रेसान हांवें म्हणूंक ना खंय की ते भायले म्हणून भितरले अशें करूंक ना. हांवें जाता तितलो प्रयत्न सगळें एकी कडेन घेवन चलपाक प्रयत्न केला.